Welcome back to Ingwa News. Union President Puti Gaonkar said municipal workers have been working for over 20 years on daily wages without proper pay or benefits. He called it exploitation and demanded immediate action. जे म्युनिसिपल वर्कर्स त्यांची सध्या गेल्या 4-5 वर्षांची जर परिस्थिती नाही गेल्या 10 वर्षांची परिस्थिती जर पळयली एकदम बिकट परिस्थिती आसा आणि आज त्यांका जगपाक जे कितें आवश्यक आसा तें सुद्दां तांकां मेळना अशी त्यांची परिस्थिती आसा. गोंयचे म्युनिसिपल वर्कर्स हेंचे मिनिमम वेज 1986 गव्हर्मेंटान नोटिफिकेशन काडलें आणि त्या नोटिफिकेशनात अशें ठरयल्लें की जी पे कमिशन्स असतात त्या पे कमिशनचो जी सॅलरी आसा ती सॅलरी डिवायडेड बाय 26 करून तांकां मिनिमम वेज तांकां दिवप आणि ती एवरी 6 म्हयन्यांनी जशें गव्हर्मेंटाचे डीए वाडटा तशी ती इम्प्रूव जातली तशी ती इन्क्रीज जाता. आज हांगा 30 वर्सांचे म्युनिसिपल वर्कर काम करतात कन्फर्म ना डेली वेजीस तांकां तेंचे PF डिडक्शन जाता तेंचे ESI डिडक्शन जाता पूण ESI डिडक्शन जाता ते पयशे ESI वयता पूण तांकां बेनिफीट कांयच मेळना अजून तांकां कार्ड दिवना ESI आयडेंटिटी कार्ड आसा ते तांकां दिवना. प्रोविडंट फंड आसा त्यो प्रोविडंट फंड जवळ जवळ 15 ते 20 केसीस फक्त ह्या 3 पेडणे सांखळे आनी वाळपय ह्या म्युनिसिपालिटींत 15 ते 20 केसीस आयदर डेथ केसीस आसात किंवा रिटायर्ड केसीस आसात तेंचे अजूनय गेले 6-7 वर्सां जालीं तेंचो PF सेटलमेंट जायना. तेंचो टायमार PF भरिना म्युनिसिपालिटी पेमेंट तांकां टायमार दिना. बट डेली वेजीस जेंचो पगार 700 रुपया आतां गेला पयलीं 500 रुपया केला 700 रुपया गेला 2 वर्सां आनी हो पगाराक पेडणे तर 3 म्हयने तांकां पगार मेळना. ते बोडे 700 रुपया घेतले आनी 3 म्हयने कशे सर्वायव जातले तेंच्यांनी भुरग्यांनी कितें खावपाचें हेजेर खरें म्हणजे जाल्यार आजच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टर तांणी लक्ष दिवपाक जाय. हे जे चडशे आतां सगळे लोकलच आसात थंयचे लागचेच आसतात सगळे म्युनिसिपल सगळे हरवळे आनी खंयचे हे एरियेचेच आसात चडशे लोकल लोक आसात लोकल कामगार थंय काम करतात आनी म्युनिसिपालिटी इज कन्सिडर्ड सेन्सिटीव म्युनिसिपालिटी एक सेन्सिटीव एस्टाब्लिशमेंट आनी ताका कनेक्टेड लोक जे लोक आसात थंयचे जे रहिवासी आसात तांकां कनेक्टेड आसा आनी ताका लागून हेंचो इश्यूय बी जो आसा हेंच्यांनी जगपाचें कशें आपल्या भुरग्यांक कशें घुसपाचें आनी शिकोवपाचें हो तेंचे कडेन ज्वलंत एक प्रश्न आसा. अश्यो केसीस बाकी कडेन जाल्या सुप्रीम कोर्टान लेटेस्ट सुप्रीम कोर्ट जजमेंट दिला तातूंत स्पेसिफीक गाजियाबाद म्युनिसिपालिटी जजमेंट आसा आनीक खूब जजमेंट आसात पूण हे स्पेसिफीक जजमेंट आसा तातूंत क्लियर मेन्शन केल्लें आसा की कंटिन्युअसली तुमी डेली वेज दवरूंक जायना म्युनिसिपल वर्करांक कारण ते जे म्युनिसिपालिटीचे जी काम करता ते परमनंट नेचर ऑफ हे काम आनी जेन्ना परमनंट नेचर ऑफ हे काम आसता तेन्ना तांकां तुमी रेगुलरायज करपाक जाय एक कितें तुमचें धोरण दवरपाक जाय. एक्चुअली हांगा म्युनिसिपालिटी वर्करांचे पोस्ट सगळे ठरयल्ले आसात एकाउंटंट आसा गॅजेट नोटिफिकेशन 1986 जर काडलें जायत जाल्यार तातूंत प्रत्येक म्युनिसिपालिटीचे गॅजेट नोटिफिकेशन कितले पोस्ट आसात तेजे क्वॉलिफिकेशन कितें कशें भरपाक जाय ताका सॅलरी कशी दिवपाक जाय हे सगळें मेन्शन केल्लें आसा पूण आज सगळे पोस्ट लेप्स करून गव्हर्मेंटान लेप्स केल्ले आसात आनी तांकां खंय तरी डेली वेज म्हणून हें करतात. मागीर तो स्विपर आसल्यार ताका 700 रुपया सॅलरी ड्रायव्हर आसा जाल्यार ताका 700 रुपया सॅलरी आनी जर तो ऑपरेटर बी कितें आसत जाल्यार ताका 700 रुपया सॅलरी म्हणजे हांगा सेमी स्किल्ड अनस्किल्ड स्किल्ड अशें कांय ना. म्हाका सरकाराचें धोरणच कळना कशें आसा तें आनी जेन्ना गव्हर्मेंटाचें नोटिफिकेशन आसा खरें म्हणजे जाल्यार गव्हर्मेंट इज द बेस्ट एम्प्लॉयर आसूंक जाय आदर्श एम्प्लॉयर आसूंक जाय मालक आसूंक जाय तोच जर इम्प्लिमेंटेशन करिना नोटिफिकेशन गव्हर्मेंटच काडटा मिनिमम वेज तुमी पे कमिशनाची 26 डिवायडेड बाय करून दिवपाचें म्हणजे आज सादारणपणे 1,500 ते 2,000 रुपया तांकां 1,500चे वयर तांकां मिनिमम वेज मेळपाक पर डे. हें नोटिफिकेशन आसतना जर गव्हर्मेंट दिना इम्प्लिमेंटच करिना जाल्यार तो गव्हर्मेंट कसो आसतलो खरेंच ह्या गव्हर्मेंटाचें गरिबाचें काम करपाची इच्छा आसा काय ना हाजेर एक क्वेश्चन मार्क आसा. आनी म्हणून हांव तुमच्या वतीन चीफ मिनिस्टर आनी जे म्युनिसिपल मिनिस्टर आसा तांकां सांगपाक सोदता की बाबा हेंचो इश्यूज आसा तो बेगीन क्लियर करात